म्हजी तिसरी कादंबरी लोकार्पण करता आसतना म्हाका खूब उमेद जाता। भूईकन्या म्हळ्यार सीता आनी तिचेर म्हाका कित्याक बरें दिसलें अशें म्हाका खूब जाणांनी विचारलें। कांय जाणांनी म्हळें म्हाका चड करून महाबळेश्वर सैलबाबांनी आगो द्रौपदीचेर बरय, ती कितली तेजस्वी, तूं सीतेचेर कशें म्हणटा। तर हांव म्हणलें द्रौपदी मागीर दवरया, पयलीं म्हाका सीता भावल्या आनी कित्याक तें हांवें तांकां सांगलें आनी ते प्रमाणे हांवें सीतेचेर ही कादंबरी बरोवया अशी म्हणजे मनान सीता अशी रिगून गेली आनी बरोवया म्हणलें। सीतेचेर बरोवपाक म्हाका आनी एक कारण जालें। एक लेख हांव वाचलो ज्या लेखांत लक्ष्मण सीतेक गुरवार सीतेक करून रानान सोडटा आनी जेन्ना तिका कळटा सीतेक की आपल्याक रानान सोडल्या आनी हें आयकतकर सीतेचेर जो परिणाम जाता ते पळोवन म्हजें कांयच कळवळें, म्हाका सुद्दां अशी भरून आयलें कशी अरे सीतेचेर केदो अन्याय हो अशें कितें कितें खूब कितें आयलें मनान आनी तिजेर जितली चिंत्ता तितली सीता म्हज्या मनान रिगत गेली आनी दिसलें आतां सीतेचेर एक कादंबरी बरोवपाकूच जाय। Cotton and Silk Fab Exhibition and Sale. Experience the beauty of authentic, handcrafted saris, dress materials, kurtis, salwar kameez, and even home furniture. With over 150 stalls from 22 states of India, from the 22nd of November to the 3rd of December 2024, at Ravindra Bhavan, Margav, Goa. कादंबरी बरयतले जाल्यार बेश्टी कशी बरयतले ते तर रामायण आमच्या सगळ्या लोकांक खबर आसा आनी तातूंतल्या पात्राचेर बरोवप म्हणटकीर मातशी फाटी फुडें जावं येता। मागीर हांवें एक 12-13 पुस्तकां वाचलीं आनी पुस्तकां वाचप म्हळ्यार म्हजे खातीर आनंदोत्सव कसो, कारण वेगवेगळे लेखक आनी तांचे वेगवेगळे विचार आनी तांणी सगळे कशे तरेन तांची शैली वेगळी अशे तरेचे वेगवेगळ्या लेखकांचे जेन्ना हांव साहित्य वाचत गेलें तेन्ना म्हज्या मनांतली सीता सामकी ठामपणान उबी रावली। पूण म्हाका ती बरोवप कशी, सुरवात कशी करूं, म्हजे मुखार परत प्रश्न आयलो, अरे आतां हांव सुरवात करून कशे तरेन सीतेक मुखार व्हरूं। मागीर आमगेले म्हजे सदांच खूब लोक अशे हातांनी आसतात, तर महाबळेश्वर सैलबाब कादंबरीकार, तर तांचे कडेन म्हगेले फोनाचेर बी अशें खूब नाल्यार मेळ्ळें जाल्यार उलोवपाचें आसता। तर हांव सैलबाबा कडेन मुखार प्रश्न घालो, सैलबाब म्हाका आतां कादंबरी सुरू करूं जाय, सगळी तयारी जाल्या। तर बरें म्हणपाक लागलो आनी तांचे कडेन डिस्कशन करून कादंबरी कशी कशी मुखार वचूं ती केलें आनी त्या प्रमाणे म्हजी कादंबरी मुखार वचत रावली। कादंबरी जाली, मना आयलें पयलीं जयंती नायक म्हजे फ्रेंड आनी मागीर उदय बाबाचो महाभारत रामायणाचेर खूब अभ्यास आमकां खबर आसतली, तर म्हणलें जयंतीन वाचून दिली। जयंतीन म्हाका कांय सुचोवणी केल्यो आनी मागीर उदय बाबा कडेन दिली। उदय बाबान खूब बारकायेन कादंबरी वाचून म्हाका फावो थंय बदल करपाक लायले, कांय गजाली सांगल्यो ज्यो म्हाका नाशिल्ल्यो म्हजे कडेन त्यो सांगल्यो आनी अशे तरेन ही कादंबरी तयार जाली। तर उदय बाबाचे हांव उपकार मानता म्हणना, कित्याक उदय बाबा कडेन सदांच म्हाका आशिर्वाद सदांच जाय। तशेंच जयंती तर म्हजे बरोबर सदांच आसतले, हांव ताजेय बी कशें उपकार मानूं, ते म्हजे बरोबर सदांच आसा हाजी म्हाका खात्री आसा। आनी मागीर आतां कादंबरी जाली, आतां ती छापपाक जाय आशिल्ली। हो म्हजो प्रश्न सोडयलो संजना पब्लिकेशनचे दैनिक दिनेश मणेरकारान। ताकाय बी हांव थँक्यू बी म्हणपाना इतले बेगीन, कारण म्हज्या आनी मुखार येवपाच्यो कादंबऱ्यो ताज्याच कडल्यान येवपाक जाय, तेन्ना ताका थँक्यू बी म्हणून हांव हें करत। तर ही कादंबरी जल्माक घालतना म्हाका खूब जाणांचो खूब तरेन फायदो जाला। हांगा सिंधू आसवडेकार आसा, ज्याणे म्हाका सगळें टायप करून दिल्लें आसा आनी अशेंच जायते जाणांचो म्हाका हातभार लागिल्लो आसा, तांकां सगळ्यांक हांव दिन वाचतां आनी 2 उतरां सोडटां। आज भूईकन्या म्हळ्यार सीतेचेर आधारीत ही कादंबरी, सीतेच्या जिणेचेर मायाबायन भोव कश्ट घेवन बरयल्या, ती आज आमच्या भेटेक येता। हे खूब बरे विशय बरोवपा खातीर आनी ह्या पात्रांचेर अभ्यास करून ताजेर वैचारीक बरोवप हे एक बरें लेखन जाता। खूब अभ्यास करून खूब त्रास घेवन वेगवेगळे कडल्यान जे सोर्सीस आसात ह्या विशयांचे ते सगळे एकठांय करून ताजेर विचार करून मनन करून मागीर लेखन करतात। कोंकणीक अशे तरेचे लेखन येवचें म्हणते की ही जी नवीन साहित्यिक जी एक दिका म्हणटात तशी जी सुरू जाली, ती दिके भितर आमकां
बायले मनशेचे किंवा अस्तुरीचे एक मन आमकां कळटा आणि म्हाका दिसता माया बायले हे त्या हातूंतल्यान खूप सुंदर रीतीन तिणे आपली सीता उबी केल्या. तिजे मनाची एक म्हणटात तसो एक मानसीक आढावो आमकां दिसता की बाबा ही सीता कशी आसा. तशें पळोवपाक गेल्यार ते माया बायले सितायनच आसा, कारण तातूंतल्यान म्हणजे तुमी एक 13 प्रकरणाची ही कादंबरी आसा. तातूंत भितर सीतेच्या जल्मापासून ते लव कुशाचे हातूंत अयोध्येक वच म्हणसर तिणें सांगलां. पण म्हाका तशें दिसता की ही सीता खंय तरी मुक्त जाल्या. ही सीता खंय तरी आपल्याचो विचार करता, आपल्याचो स्वाभिमान अस्मिताय हाजो ती विचार करता आणि ताजे खातीर ती 21व्या शतमानातली प्रत्येक अस्तुरीची प्रतीक आसा. आणि थोडक्यात म्हणल्यार सांगपाचें म्हणल्यार ही सीता एक बायले मनसेचे आत्मचिंतनाचो प्रवास आसा अशें म्हाका दिसता. म्हणजे तिजी एक मानसीक एक जो प्रवास आसा तो कसो जाता. सुरवातीक मायाबाईन म्हणला की तीच म्हणजे ती खंयच ती तशी रिबेलियस ना, ती सगळें ते मानून घेता, पण त्याच बरोबर आपल्याचो एक स्वाभिमान कसो राखचो हाजो ते विचार करता. आणि ही गोष्ट खूप ह्या समाजाक ह्या वेळार उपयुक्त अशी म्हाका तरी दिसता की आयच्या समाजात बायल मनसेन एक खंबीर स्वतंत्र आणि स्वताची अस्मिताय सांबाळपी अशी सांगणारी ही कादंबरी आसा. हो सगळो दृष्टीचो दिसतालो म्हणून एक रामायण आज एक रामायण उरलें ना, वेगळ्या वेगळ्या दृष्टिकोनान ते मांडला. या दृष्टीच्या दिसताव्यांत आमी भरल्यात. आजूय बी मायाताईक जाला तो सीतेच्या रूपान दृष्टीचो दिसतालो. सीतेक आपले दृष्टीन पळोवप, आपले नदरेन पळोवप आणि ते परत मांडप ही खूप बरी गजाल आसा. कारण मायाताईन हे पुस्तक जेन्ना हातांत मायाताईचे पुस्तक हातांत पळयलें आनी फाटल्यान एज अ संशोधकाचो विद्यार्थी म्हणून फाटल्यान रिफरन्स पळयले जाल्यार 12-13 पुस्तकां रिफर केल्ली आसा. कितली बरी गजाल ही. एक साहित्यीक एक रचनाकार आपूण जो विशय घेता त्या विशया कडेन पळोवपा खातीर आपली नदर पिका मेरेन ती पिकोडे येता मेरेन तो विशय भितरल्यान उमाळोन येता मेरेन मायाताईन ह्या पुस्तकांचो सगळो वापर केल्लो आसा आणि तातूंतल्यान हें पुस्तक उबें जाल्लें आसा. रामायण महाभारतान दिल्लो दृष्टिकोन, ज्यो काणयो आमकां आयज नवो दृष्टिकोन दिवपी एक ग्रंथ या भुईकन्या पुस्तकाच्या रूपान आमकां मेळटलो अशी आस्त बाळगिता. हे कादंबरीतली सीता भारतीय अस्तुरेच्या जिणेचे बेस बरें दर्शन घडयता. तशेंच रसिका मनार परिणाम आनी संस्कार करता. म्हज्या मतान भुईकन्या ही एक बरी सशक्त कलाकृती. अशा विशयाची मांडणी भोव बरी आनी सुटसुटीत जाल्या. वाचकांक अस्वस्थ करपाची ताकद हे कादंबरीत आसा. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.